La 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 हे आयची चोणच्याई गोरजे आवाज आलो ते गांडयेचो कारण एक वोट जालो देखून आयज दोन काळजाचो सोगोड लोक हांगा एकटवला मुडोन आयज फोडलो तो बाचो कारण जिमसानीक मालेटान जोडलो साक्रामेंत काजाराचो जेन्ना जिम्स मालेटागेर आयलो ही गाणी सुरू जालेली तेन्नाच तुमची दोगांयची एकामेकां पयलींच नदर पडलेली मग तुमचो तो मजबूत करून एक जाग्यार कामाक वेताली एक वरोस 2 म्हयने पासून दोगांय तुमी मोगान भोंवलेली आयशे की देवान तुमची मागणी आयकोन 2 काळजां एकठांय केली मालेटा तूं जावन आसा गिरेस्काय तुज्या माय पायची तशीच मोगान वाडलेली पण तुज्या तिगाय भावाची मायन पाय तुज्या त्रास काडल्यात ते मालेटा सोगल्यांक खबर आसा ताची आयज तांच्या कश्टांक लागून चलोंक पावले तूं तुजी वाट फुडाराची जेम्स व्हडलो पूत तुंगाराचो आदार तुज्या धाकटे भयणीचो जेम्स तूं केन्नाच विसरो नाका वालोर माय पायच्या कश्टांचो तूं तारवार सर्वीस कोत्ता मालेटान तुका विचून काडलो भुरगो मूड बऱ्या गुणाचो मालेटा हांडीर खुरसाशी मागो बरो सांगाती फावो कोर देवान तुजे मागणे आयकोन जेम जिवितान सोल्लो भितर आयज तान मालेटा तूं सोडून वेताय तुज्या काशा माय पायचें घर तुज्या मायक पायक दिला तशेंच गोवाच्या मायक पायक दी बरें उतर मायन पायन तुका बेसांव दिवूं म्हणलें सदांच खुशाल राव बाय गोवाच्या घरान वयर सकयल जाल्यार तुवें सोजमोन घेवंक जाय फुडाराक बरीं फुलां फुलो आमी देवाताय मागताय
विश कोत्ता सदांच फुडार तुमी हाडात तोंडार घेवन जेजूचें नांव मागता देवान तुमच्या एक बोटार घालून कुर्पीचें बेसांव मागता देवान तुमच्या एक बोटार घालून कुर्पीचें बेसांव